ना तुवें सांगचेच पडटलें
हो जाए जाऊंक येना हांव म्हणटा तूं थिएटरान न्हेसल्या जाल्यार जालें बरें किदें तूं कित्याक सोदमो नाय आमचें जालां तशें ताचें जालेलें म्हाका नाका हांव ताका सांगता पूण एंटनी त्या वस्तू ताका न्हेसोवन दी न्हय कारण निमाणे वखदार फाटी सोर म्हणल्यार घात केलो जातलो न्हय तुका सांगलेलें सोदमो ना सारखे आयकोन आसतना तुज्याच विचार मांडटाय गुड बाय